एलिझाबेथीक वांजडे म्हूण लेखलेलें कोणें? त्याच सेस समाऱ्यांनी आनी सैऱ्या दैऱ्यांनी अशें लेखिल्लें तिका हिणसूंक न्हय जायत, तिचे थंय बिरमत पावोवनूय जायत. कितेंय जावं, एलिझाबेथीच्या चेरक्याक पळोवंक तीं आज सगळीं जमल्यांत. आज सुवार्थेंत तांचें उलोवणें आनी चाल दैवीक मिस्तेर उगडतात आनी तांकां आज आमी आयकूंक जाय. जुआंवच्या जल्मा उदेशी जाकारी एलिझाबेथ जोड्या थंय देवान दाखयल्ली दया माया शेजारच्यांच्या आनी सैऱ्यांच्या उतरांनी आनी चालींत व्यक्त जावची आमी सुक्ष्मायेन पळोवंक जाय. अशें पळयतना कांय थोड्यो गजाली अश्यो झळकतात. सैऱ्यांक शेजाऱ्यांक मेळ्ळेली खबर सर्वेस्परान एलिझाबेथीचेर दाखयलेले दयेची आतां ती ह्या संतोसांत वांटेली. धार्मीक गजालींनी ती मुखार सुन्नत करूंक ती आयल्या, भुरग्याक नांव दिवंक लागल्या. भुरग्याचें नांव केन्नाय खंयच्याय दायज्यांच्या नांवा सरी आसूंक जाय म्हणली दोस्तूर ती सांगतात. आवयन नांव जुवांव म्हणटना बापायक ती विचारतात. भुरग्याच्या आवयन आनी मोन्या बापायन एक सारकें भुरग्याक जुवांव नांव दवरूंक जाय म्हूण सांगिल्लें आयकून ती शिरी सुकतात. जाकारीची जीब सुटोवन तो उलयतना ती भियेतात. घडलेल्या सर गजाली विशीं गांवार खबर गाजयतात. सर्वांचे मोतींत एकच उद्गार, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत? हो उद्गार सारको, कित्याक देवाचो हात ताचे सवें आसलो म्हणून आयची सुवार्ता संपता. हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत म्हणलो शेजाऱ्यांचो आनी सैऱ्यांचो उद्गार मिस्तेरांचें एक दारच उगडता. ह्या उद्गारांत बरवसो आसा, आशा आसा, अत्रेग आसा, फुडाराचें सवाल आसा, देवाचे मांडावळीक समर्पण आसा, भासावणी आसा. सारांश रितीन सांगचें तर पयलें भुरग्याच्या वडिलांनी आनी उपरांत तांच्या शेजारच्यांनी आनी सैऱ्यांनी जुआंक जोगते नदरेन पळयलो. ताचे थंय देवाचो स्पिरीत आसचो तांणी देखलो. देवाचे कुरपेन भरलेलो म्हण अर्थ दिवच्या नांवाचो जुआंव नव्या काळाची मेसियाच्या काळाची परगटणी आपल्या जल्मान करता. आतां जाकारीच्या घरा आयिल्ल्या सैऱ्यांक कितें करया? आज रावा म्हणया, कित्याक सोडवण्याचो मिस्तेर आनी देवाची दया माया नियाळूंक ती आमकां आदार.